खंयसर हय कित्याक जालें हांव कवर करून म्हापशा पावलो मग हय दुसरें कंप्लेंट केलें आनी म्हापशा येयलो मग एकच मिनिट एकच मिनिट इन्स्टंट फोटो घेईल लाईव्ह करतात माझ्या वर दोन तेजेर दोन आता हेजे तेजेर दोन मातशें हे सर मातसो लायव्ह करतात म्हापसा ब्लॉक काँग्रेस आज डेमॉन्स्ट्रेशन केलें रस्त्याच्या हाचे म्हापसाचे पुअर रोड आनी ट्रॅफिकू हांगा जशें जाता जे म्हापसाचे MLAचे आनी गोवा गव्हर्मेंटाचे हांगा कसलेंच लक्ष ना ताचे आमी येयल्ले दाखोवपाक लोकांचें जागरण करपाचें हे चलता म्हणून पयले फर्स्ट ऑफ ऑल आयज आमी आमचे कडेन आसा आमचो विजय भिके PCC जनरल सेक्रेटरी नॉर्थ गोवा जनरल सेक्रेटरी आमचो परेश पानकार हांगाचे म्हापसा ब्लॉक प्रेसिडेंट आमचे आसा ते खातीर आमी खूब दिसांनी वाट पळयली रस्ते सारके म्हणून आमकां दिसना हितून रस्ते कितेंच हांगा दुरुस्ती जावपाचें ना म्हणून फाटीं आमी हांगा मार्केटान पळयल्या की ट्रॅफिक थंयूच जाम जाल्ली आसा थंय ट्रॅफिक जाल्यार आसा म्हणल्यार आतां पळयच जाना पण ट्रॅफिकाचे जाल्यार तूं आनी अधोगतीन पळयत जाल्यार ती नाका दुसरें कितें गार्बेज आमच्या हांगा मार्केटा कडेन थंयच पुरो आसा कितले म्हयने जाल्यार गाडीच ना आतां आमी सगळे ते हेचे म्हापशेचे हाचे आमी चिंता आसा म्हणून आमकां विजय भिकेन सगळें आपयलें हो विषय रोडाचोच न्हू हो विशय आसा न्हू तो म्हापशा फूल भारतेंत आमी म्हणटा की म्हापसा सिटी जी आमी कॅपिटल सिटी ऑफ नॉर्थ गोवा म्हणटा कळ्ळें आनी बार्देशाची कॅपिटल सिटी आयज आमी एक दुख्खाची गजाल की एसेंब्लीन आमचो आमदार सांगता की म्हाका खंय 2007 आमी बस स्टँड मागता तो बस स्टँडूच ना म्हणटा आपल्या आतां पळयता की बस स्टँड आसा तेची दुरुस्ती करपाक हेका कॅपेसिटी ना हो ना म्हणजे तेजे युजलेस जाल्लो आसा आमदार आनी एसेंब्लीन काडून ह्या म्हापशाकारांचें नांव पिड्यार केल्लें आसा कारण तो म्हणटा की सत इतल्या वर्सां म्हणटा तो म्हापशान म्हणटा बस स्टँड ना तुवें सांगलें 5 स्टार बस स्टँड आपूण दिता म्हणून ते तशेंच करून तो अर्दवट बांदून दवरल्या हे जे बस स्टँड आसा थंयसर तेची परिस्थिती पळया कितें जाल्या ती हांगा RTO आहा ज्यो लोकांचे रोड टॅक्स घेता पूण तेच्या समोर जें दिसता हे तेका पडलें ना हें पळयात तुमी मागीर हांगा गार्बेज पडलेली आसता ती काडलेली वचना आनी आमी पळयलां की एक तो गजाल जाले दुसरें म्हापशान म्हणटा तें कांयच जाल्लें ना म्हापशान काल आमी पळयलां की एक गजाल की कन्नड भवन बांदता म्हणून कळ्ळें तुका आनी आमी म्हापशेकार कितलीं वर्सां हे आमी म्हापशेकार कितलीं वर्सां आमी पळयता की रवींद्र भवन जेका खोल्ले नोटिफाय जाल्ले जागो 2007 ते 2011 पर्यंत आयज 15 वर्सां जाली पण ह्या हाका हो जागो दिवपाचो ना कारण हो ऑलरेडी बिल्डराक तुमच्या घटान केल्ले आहा आतां अशे कितले जागे आतां हे
सांगतात की आम्ही कन्नड भवन बी बांदता आमी जागो ऑलरेडी इनॉग्रेशन तेंचे जावपाक जालें आनी आमच्या म्हापशान म्हाका दिसता कन्नड भवन एक सादो टॉयलेट सुद्दां हेची वेवस्था सारकी केल्ली ना. एक दुर्दैवाची गजाल ज्या MLAन 35 वर्सां हांगा काडली आनी त्याचो सेकंड जनरेशन हे आसा ते आनी आपूण म्हणटा की आपूण आतां खंय सेकंड टर्म MLA करता हे MLAचो कार्यकाळ करता पण आपल्याक म्हणटा एक बस स्टँडूच जाय. अरे बस स्टँड सोडून दी तूं बस स्टँड तुज्या कडेन जावचें ना. तुज्या कडेन रोड आनी गार्बेजाचो इश्यू आसा पळय तो सॉल्व करपाक जायना. एक MLA जो MLA तेणी कळंगूट सारके पिड्यार केल्ले आसा प्रॉस्टिट्यूशन ड्रग जागे हडप केल्ले आसा तो MLA सांगता की आतां म्हापशा आपूण सारकें करता म्हणून. अरे बाबा तूं म्हापशा येयना काय रे बाबा. पयलीं ते म्हापशा पिड्यार जाल्लेच आसा रोडान बिडान. तुजे कळंगूट हे ड्रग्सान पिड्यार जाल्ले आसा प्रॉस्टिट्यूशनान पिड्यार जाल्ले आहा लँड ग्रेबिंगान पिड्यार जाल्ले आसा आनी कोण कोण तुजे भायले लोक हाडून घेवन ते थंय गुंडागिरी चालू आसा थंयसर तशी म्हापशा आतां नाका. आनी म्हाका दिसता ह्या MLA हांगा इंट्रस्ट आहा कारण एका कळंगूट आतां लोक उडोवपाचे आसा आनी त्या खातीर तो जागो पळयता म्हापशा खंय आनी खंय तरी मेळटलो. तो हांव मागता की एक MLA जो कळंगूटचो आहा दुसरो MLA आमचो म्हापशेचो आहा दोगूय जाण झगडटात म्हापशा खातीर पण जायना. ही BJPची जी यंत्रणा आनी मेजर BJPचे जे ऑफिस बेरर आसा पळय ते म्हापशान आसात तेंचे दोळ्यान दिसता काय ना म्हापशा ते कळना म्हाका. आनी तुमकां म्हापशाकारांक असलोच आमदार जाय काय कितें. म्हाका दिसता 2022 जर काँग्रेसचो आमदार तुमी दिलो जाल्यार एका वर्सा भितर हे सगळे सारके जातले हे तुमकां हांव आश्वासन दिता. आनी असली जी फटासकी आसा पळय ती सोडपाची. कारण आमी पळयता की रवींद्र भवन आमचे जाय थंय जाणा कित्याक म्हापशान एक कलाकार लोकांचे हे पण कलाकार हे थंयसरूच बसल्यात तेंकां कितें फेसिलिटी दिल्ली ना. आनी आमच्या हितून रवींद्र भवनाची जागा फक्त हे लोक आमकां सांगतात आमी हांगा नोटिफाय केला आतां खंय कुचेली केला म्हणून सांगता. कारण तो 1.5 वर्सां इलेक्शन आहा जी लँड एक्वायशन करता हे करता तेकाच वयता 4-5 वर्सां ही फकाणां. फुडें 5 वर्सां काडटले रवींद्र भवन येतले म्हणून जाता. तुमी आयका की फुडल्या एका सांगताले की रवींद्र भवन आमी बांदता म्हणून एक 6 म्हयने इलेक्शनाक आनी लोकांच्या कानान घातले लोक घुसता तेंकां आनी तांकां वोट मारता कळ्ळें. सो मातशें जागृत जावपाचें आहा म्हापशा घरान. आनी हे जे कितें आसा मॅस हेचो प्रोटेस्ट आमचो चालू उरतलो. आयज फक्त प्रेस कॉन्फरन्स जातली आमची. आमी प्रेस कॉन्फरन्स हायलायट केलें की म्हापसा बस स्टँड आसा पण हो आमची इतलो इश्यू जाला की प्रायवेट जे बिल्डींग बांदल्या पळय विदावट परमिशन हे आतां पार्किंग घेवपाक लागल्या प्रायवेट पार्किंग विदावट म्युन्सिपाल्टी परमिशन विदावट सगळी NOC घेनासतना हे पयशे जोडपाक लागलेले आसा. आतां जमात हे पळया 20 रुपया म्हणजे म्हापशांनी जागो दवरूंक ना पार्किंग फ्री अशें कांयच ना. आनी प्रायवेट हे इलिगल धंदे जाल्यान अशें आयकूंक येता की हो आमदाराचो कोण तरी रिलेटीव काय फ्रेंड आसा हे क्लॅरिफाय करचें. म्युन्सिपाल्टीन हांकां परमिशन दिवंक ना आनी दिल्या जाल्यार ते कसल्या भाशेन दिल्या परमिशन. आनी लोकल जे बिल्डींग बांदतात आनी सकयल आसा पळय ते लोकांचे पार्किंग बिल्डिंगेक आसता ते लोक कोण येता सफार तेका खातीर तुका चार्ज करपाक तांकां एलावड ना. ही आसा आमची मोरडाचे. हे पळया म्हापशान आतां अंदाज हुंदी धंदो चल्ला इलिगल पयशे कलेक्शन चालू आसा.